नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रजासत्ताक दिनाच्यो उर्बेभरीत तुमकां परबी आनी गोंयचें आनी ह्या देशाचें खूब बरें जावचें, भरभराट जावची, लोक खूश आसचे, आमी सगळी प्रजा ही सुखी आनी संतुश्ट आसची अशें हांव त्या परमेश्वरा कडेन मागणें मागतां. इश्टानो, आमी जशें चिंत्ता तशें ह्या राज्याचें सरकार चिंत्ता काय कितें? तांकां हें गोंय, हें जें पयलीं आमी गोंय पळयलां तशेंच उरचें अशें दिसता काय कितें? काय विकासाच्या नांवा सकयल तांणी पुराय गोंय खावन उडोवपाचें, उद्ध्वस्त करपाचें चिंतलां काय कितें? असो प्रश्न आतां सगळ्यांच्याच मनांत येवपाक लागला. काल एस.टी. समाजाच्या सगळ्या लोकांनी जे चिंबला आंदोलन करता, चिंबल गांव राखपा खातीर तांणी जिवाच्या आकांतान ताणें एक आंदोलन सुरू केलां. ताणें काल उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक हांच्या घरा कडेन धडक मारली. थंय तांणी आंदोलन केलें, धरणी धरली आनी श्रीपाद नायकाक तांणी कांय अशे जळजळीत अशे प्रश्नय विचारले की तूं आमच्या वांगडा आसा काय ना इतलेंच आमकां सांग. तूं चिंबलच्या त्या युनिटी मॉलाक पाठिंबो दिता काय तूं लोकां बरोबर आसा तें एकदां तूं स्पश्ट कर अशें ताका स्पश्ट शब्दान ताका विचारलें. आनी ताका सांगलें की जर तुवें आमकां पाठिंबो दिलो ना जाल्यार येता त्या इलेक्शनाक तुवें आमचे कडेन येवपाचें ना, कारण आमी तुका निवडून दिल्लो आनी आमी तुजे मतदार आनी आमकां सगळो तरेचो अधिकार आसा की तुजे कडेन आमच्या खातीर म्हणजे गांवा खातीर उबें रावपा खातीर तूं आमकां मदत कर म्हणून. पूण आयज मेरेन तुजे कडल्यान तशी मदत कांयच जाता अशें दिसना अशें ताणें श्रीपाद नायकाक तोंडार सांगलें. येता त्या शुक्राराक महाआंदोलनाची ताणें घोशणा केल्या. हें आंदोलन प्रखर जातलें असो इशारो ताणें पयलींच दिल्लो की जर युनिटी मॉल रद्द जायना जाल्यार गोंयान केन्नाच पळोवना अशे तरेचें आंदोलन आनी अशे तरेची परिस्थिती ही सरकाराक फेस करची पडटली, पळोवची पडटली असो इशारो ताणें पयलीं दिल्लो. आनी आतां तर ताणें घोशणा केल्या की आतां करो ना जाल्यार मरो, आमी आझाद मैदानाचेर धडक दितले. गोंयभरांतल्या सगळ्या नागरिकांक, गोंयभरांतल्या सगळे जे एस.टी. कम्युनिटी आसा, OBC आसा, बाकीचो सगळो समाज आसा तांकां ताणें उलो मारला की तुमी येया आनी आतां गोंया खातीर सगळे उबे रावा. चिंबल हें एक प्रातिनिधीक उदाहरण. आयज चिंबला सारकीच परिस्थिती गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी आसा. सरकारान लोकांचेर इतली परिस्थिती वायट हाडल्या की लोकांक आतां प्रत्येक गजाली खातीर रस्त्यार देंवचें पडटा, रस्त्यार देंवन स्ट्रगल करचें पडटा, आंदोलनां करचीं पडटा. जिवाच्या आकांतान लोकांक आपले सगळे काम धंदो कडेक दवरून आपल्या गांवच्या रक्षणा खातीर उबें रावचें पडटा. एके वटेन गोंयकार अशे तरेन आपल्या ह्या भुमी खातीर एक खंय तरी अस्वस्थ आसा, जाल्यार दुसरे कडेन काल जस्टीस नागरत्ना, सुप्रीम कोर्टाची जस्टीस, तिणें गोंया विशीं कांय जी निरीक्षणां नोंदयल्या ती खूब गंभीर स्वरुपाची आसा आनी सगळ्यांनी ताची दखल घेवची अशे तरेची ती निरीक्षणां आसा. तांणी म्हणलां की गोंयांत सद्या ज्या तरेन विकास चालू आसा, ज्या तरेन हो विकास प्रमाणाच्या भायर आनी फ्रेजायल, जाका आमी सेन्सिटीव, संवेदनशील अशा भागांनी ज्या तरेन विकास चल्ला, निसर्गाचे वाट लावन, निसर्ग नश्ट करून ज्या तरेन चल्ला, कोस्टल एरिया, कोस्टल झोन ज्या तरेन उद्ध्वस्त सद्या जावपाक लागला गोंयांत, ती अतिशय गंभीर गजाल आसा. आनी अशा तरेच्या विकासाक लागून येवपी कांय वर्सांनी, येवपी कांय काळांत गोंयची मुंबय जातली असो इशारोय तांणी दिला. तांणी एका प्रायवेट फॉरेस्टाच्या केसी संदर्भांत हियरींग जेन्ना चालू आशिल्लें त्या डिव्हिजन बेंचा कडेन, तेन्ना जस्टीस नागरत्नान आपली निरीक्षणां नोंद केल्या आनी सांगलां
की एकूण जी परिस्थिती आसा तिचेर तिणें स्टेटस को मेंटेन करपाचो आदेश दिला. म्हणजे काम आनी फुडें करूं नाका, ज्या जाग्यार आसा तशेंच दवरा अशें तिणें सांगलां. गोंया विशीं ज्या लोकांक आदर आसा, प्रेम आसा, माया आसा, आपुलकी आसा, त्या सगळ्याच लोकांक आतां गोंया विशीं चिंता जावपाक लागल्या. गोंय हें इल्लेशेंच, गोंयची झगडपाची कॅपेसिटी ही लिमिटेड, पण सद्या दिल्लीकारांनी आनी भायले जे लोक जे बिझनेस होच तांच्या आयुश्याचो एकमेव हेतू आसा, जे कॉर्पोरेट एक कल्चर जो आसा ताचेर पुराय विश्वास दवरून राजकारण करता, अशे तरेच्या लोकांनी गोंय ही आपली मालकी अशें समजून सद्या गोंयच्या प्रत्येक कडेन आपलो वांटो थंयच्यान काडपाचो एक यत्न चालू दवरला. तांचो हो प्रयास, तांचे ज्या तरेन ते गोंय खावपाक उठल्या, तातूंत जर गोंयकार आयज उठले ना गोंय सांबाळपाक, जाल्यार गोंय फुडले पिडयेक केन्नाच उरचें ना, ही तातूंतली वस्तुस्थिती आसा. जस्टीस नागरत्ना ही दिल्ली रावता, पूण गोंयांत घडपी ज्यो घडामोडी आसा त्यो पुराय देशभरांत आतां लोकांक कळपाक लागल्या. कारण गोंयचे एक फ्रेजायल जी इकोसिस्टम आसा, जो निसर्ग आसा, हांगच्यो न्हंयो आसा, हांगची पठारां आसा, हांगची शेतां आसा, दोंगर आसा, हे ज्या तरेन उद्वस्त जावन थंय ज्यो बिल्डिंग्यो विकासाच्या नांवा सकयल ज्यो बिल्डिंग्यो हाडपाचो आनी आस्थापनां हाडपाचो जो एक सरकारान एक अजेंडा चलयला, सद्या राबयला, तो अतिशय धोकादायक आसा. आनी तातूंतले धोके हे सरकारांतल्या जे प्रमुख लोक आसा तांच्या लक्षांतूय येना. अशें सांगलें वता की सरकारांतले कितलेशेच जाण आज रियल इस्टेट एजंट जावन काम करता. एके वटेन ते मंत्री आसा, एके वटेन ते आमदार आसा, पूण ताचे वयर ते रियल इस्टेट एजंट जाल्या असो आरोप सर्रासपणान आतां लोक करता, गोंयकार करता. ह्या आरोपां कडेन कोणाचेंच लक्ष ना, कारण जे लोक तांकां ते करपाक लायता तातूंतले कांय लोक दिल्लीतय बसल्या, हो सुद्दां एक मोठो आरोप जावपाक लागला. गोंयचे कांय दोंगर, गोंयचे कांय जमनी मोठ्यो मोठ्यो हे दिल्लीकारांनी आनी खास करून राजकारण्यांनी, सत्ताधाऱ्यांनी घेतल्या, हो एक तातूंतलो गंभीर अशा तरेचो आरोप आयज सर्रास आयकपाक येता. कोणें कितल्यो जागा घेतल्या, कितल्यो जमनी घेतल्या, गोंयच्या कितल्या राजकारण्यांनी खंय खंय जागा घेतल्या, कशे तरेन घेतल्या, कोणाच्यो घेतल्या आनी खंयच्या परिस्थितीन घेतल्या, हें आयज गोंयकारां पासून लिपून राविल्लें ना. तें सगळ्यांक खबर आसा. आनी तरी सुद्दां जेन्ना लोक विरोध करपाक उबे रावता तेन्ना राजकारणी अशें दाखयता की गोंयकार म्हणजे जे विलेजर्स आसा, जे थंयचे गांवचे ग्रामस्थ आसा, ते पिशे मूर्ख. तांच्या फाटल्यान कोण तरी राजकारणी आसा, तांकां ते कोण तरी करपाक लायता, अशे तरेची एक नॅरेटीव, म्हणजे अशी एक तरेची एक जी समज हे पसरोवपाची सिस्टमॅटीक काम गोंयचे सत्ताधारी आनी राजकारणी सद्या करपाक लागल्या. गोंयचेर ताणें अशा तरेची परिस्थिती हाडल्या की आयज प्रत्येक मनीस हो अस्वस्थ आसा, प्रत्येक गांव आज डिस्टर्ब आसा. तातूंत उत्तर गोंय हें तर सगळ्या ह्या अशा राजकारण्याच्या आनी ह्या अशा ज्या रियल इस्टेट एजंटाच्या चपट्या सकयल आयल्या. उत्तर गोंयचें पर्यटन टोटल आयच्या घडयेक हें काबार जालां. बरे लोक आयज खंयच्याच उत्तर गोंयच्या वेळेचेर वचपाक पळयना, कारण थंय वचपाचें आतां माणसुकी उरूना. थंय ज्या तरेन बिल्डिंग्यो उबो रावल्या, ताणें ज्या तरेन समुद्र किनाऱ्याचेर अतिक्रमण केलां ताचेर कोणाचेंच नियंत्रण ना. CRZ नांवाची एक जाका आमी एक कायद्याची एक तरतूद म्हणटा, ती तरतूद ही फक्त गरिबां खातीर आनी जे हांगचे लोकल लोक आसा तांच्या खातीरच एक कडक अशे तरेचे आपले हें दाखयता. पण हीच CRZ अधिनियम जी हें आसा, यंत्रणा आसा, ती भायल्यान जेन्ना लोक कोणी येता आनी जेन्ना अशे तरेची इल्लिगल करपाक सोदता, थंय तांचें कांयच लक्ष नासता. गोंयकारांची कितलींशींच घरां ह्या CRZ यंत्रणेन
आतां मेरेन मोडल्या आनी कोर्टाचे ऑर्डरीचे ते दाखलो दिता. कोर्टान सांगलां म्हणून आमी मोडटा, कोर्टान सांगलां म्हणून आमी आनी कितें करता. पूण कितलेशेच कडेन कोर्टाच्या हाका तांणी कडेक दवरून कोर्टाच्या लक्षांतय कांय गजाली न हाडटा ज्या तरेन हांगा भ्रश्टाचार चल्ला राजकारण्याचो आनी तो सुद्दां CRZच्या नाकार टिचून ताचेर मात आयज कोणाचें लक्ष ना. हें कित्याक घडपाक लागलें? माधव गाडगीळ जे ज्येश्ठ पर्यावरण तज्ञ आशिल्ले ह्या देशाचे, तांणी वायनाड हे केरळांत जे वायनाड आसा थंयच्या डेव्हलपमेंटा विशीं आपली कांय निरीक्षणां नोंदयली आनी तांणी सांगिल्लें की अशे तरेन जर दोंगराचेर घरां बांदपाक लागले, अशे तरेन जर नाले पुरोवपाक लागले, अशे तरेन शेतां पुरोवन थंय जर घरां येवपाक लागलीं जाल्यार एक ना एक दीस हें सगळें व्हांवून वचपाचें आसा. आनी जालें सुद्दां तशेंच. वायनाडाक आयिल्लो जो पूर आशिल्लो, जे फ्लडींग जालें वायनाडाक, तातूंत हजारांनी लोक मेले, हजारांनी लोक विस्थापीत जाले, तांची घरां त्या सगळ्या हुंवारांत व्हांवून गेलीं आनी सगळेंच उद्ध्वस्त जालें. पण तातूंतल्यान कोणी बोध घेतलो काय कितें? माधव गाडगिळान जी निरीक्षणां आपली ऑब्जर्वेशन्स सांगिल्लीं, नोंदयल्लीं, ताची कोणी दखल घेतली काय कितें? तेच माधव गाडगिळान गोंया विशीं आपली निरीक्षणां नोंदयल्लीं. पूण माधव गाडगीळ हो एक पिसो, हो खंय तरी एक लेफ्ट एक चळवळीचो भाग अशे तरेचे नॅरेटिव्स सेट करून आनी आपणाक जाय ते दोंगर, आपणाक जाय ती शेतां, आपणाक जाय त्यो न्हंयो हाचेर अतिक्रमण करून हांगा विकासाच्या नांवा सकयल सद्या ह्या गव्हर्मेंटान जें कितें चलयलां हें फुडल्या पिढीच्या सगळे बरबादीचें कारण जातलें अशें हें सगळें ताचो अर्थ आसा. ST कम्युनिटीक तर आयज कांयच ह्या लोकांनी दवरूं ना. STचें नांव घेवन म्हणजे जे ट्रायबल आसा, आदिवासी आसा, तांचें नांव घेवन हे सरकारां चलयता. तांचें नांव घेवन तांचे DNA कोट करून हे आयज सांगता की आमच्या जो DNA आसा तो STचो आसा अशें सांगून सुद्दां शेवटाक ST कम्युनिटीचेर जी हावळ सगळ्यांत जर कोणें हाडल्या तर ते आतांच्या ह्या राजकर्त्यांनी हाडल्या. हें आतां मेरेन स्पश्ट जालां. चिंबलकारांचेर जी पाळी ह्या सरकारान हाडल्या तातूंतल्यान एक महासंग्राम, महासंघर्श ह्या राज्यांत निश्चितपणान पळोवपाक मेळटलो. कारण लोक आतां जिवाचेर उठल्या. ते आपले गांव वाटावपा खातीर, आपलो परिसर वाटावपा खातीर, आपले तळें वाटावपा खातीर ते अशे तरेन आयज उबे आसा की तांकां आज तांच्या जिवाची, स्वताच्या जिवाची पर्वा उरिल्ली ना. ताणें सांगलां की आमी खंयच्या लेवलाक वचूंक शकता. सरकारान आतां आमचे जे पाशेस आसा ताजे ताणें खंयच परिक्षा घेवची न्ही. आमी योग्य तरेन हो लढो फुडें व्हरपाक शकता आनी आमी जिखतले हो हावेस आनी हो विश्वास त्या सगळ्यांनी व्यक्त केला. गोंय हें ज्या तरेन सद्या कन्वर्ट जावपाक लागलां, ताची डेमोग्राफी चेंज जावपाक लागली, ताचें झोनींग चेंज जावपाक लागलां. मिठागरां ही घरां बांदपाचें ठिकाण जालां. भाटी हांगा फाटीं आमी एक उदाहरण दिल्लें. भाटी हांगा तिसवाडीच्या मिठागरांतच घरां बांदल्या, थंय दुकानां उबीं केल्या आनी जेन्ना तलाठी आपलो रिपोर्ट सादर करता वयल्या आपल्या प्रशासनाक ताची कोण दखलय घेना. हें राजकारण कसलें? सगळे कडेन ह्या मिठागराचो आतां प्रश्न निर्माण जाला. तिसवाडींतली सगळीं मिठागरां ह्या सगळ्या विकासाच्या नांवा सकयल काबार जावन गेल्या. तातूंत मेर्शी आसा, तातूंत सांताक्रूज आसा, तातूंत भाटी आसा, तातूंत एकय मिठागर आज सुरक्षीत उरिल्लें ना. गोंयच्या सगळ्याच मिठागरांची ही परिस्थिती आसा. पेडण्या आगरवाड्याचेर ही परिस्थिती आसा आनी जी मिठागरां आसा आयज उरल्या थोडीशीं टिकून, ती मिठागरां आयज सोंपपाच्या वाटेर आसा. बर्च ज्या जाग्यार उजो लागलो फाटीं 25 लोक मेले, तें कन्स्ट्रक्शन मिठागरांत आसा. सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार तें बांदकाम वयर आयलें. थंय मोठें रेस्टॉरंट चल्लें, थंय नायट क्लब चलतालो आनी राजकारणी सांगता, राजकर्ते सांगता आमकां कांयच खबर ना. कोण तुमचेर विश्वास दवरतलो?
तुमचो तलाठी जेन्ना रिपोर्ट सादर करता की बाबा अमके अमके कडेन अशे अशे तरेची इलिगॅलिटीज चल्ल्या, तेन्ना कारवाई कितें तरी करा, आनी तुमी दोळे धांपता आनी कांयच करना आनी खबर ना म्हणून जेन्ना तुमी सांगता साळसूदपणान, तुमचेर कोण विश्वास दवरतलो? दुसरे वाटेन तुमी जे चिंबलकार आसा तांचेर कारवाय करपाचे सगळे उपाय योजना तुमी करून दवरल्या. लोकूय आयज तुमच्या कारवायेक आनी तुमच्या सगळ्या जे तुमचे टॅक्टिक्स आसा ताका आज लोक बदचे ना आनी बदना. कारण लोकांक खबर आसा आयज उठले ना जाल्यार केन्नाच उठचे ना, ते कायम न्हिदून उरतले. फुडले पिळगेक कांयच उरचें ना. राजकारणी इतले स्वार्थी जाल्या की तांकां कोणाचेच कांय पडून वचना. ते रियल इस्टेट एजंट जाल्या. हो सगळ्यांचोच आरोप आसा. आमची निरीक्षणां जी आसा ती त्याच दिशेन वता. आनी जर आयज सरकारान जर हे लोकांच्यो भावना जर समजून घेतल्यो ना जाल्यार आयज ना फाल्यां सरकाराक ताचे परिणाम निश्चितपणान भोगचे पडटले. इतलें आमी सांगता. आनी इश्टानो, आमी हांगा थांबता. जर आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता, ते सारके दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल हो सबस्क्रायब करा. कारण आमी गोंया खातीर उबे रावता. आमी गोंया खातीर उबे रावले आनी ह्या फुडें आमी गोंया खातीर उबे रावतले हें वचनूय आमी तुमकां दिता. तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.